भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरे फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm chapter 9 verse 10 तुझे नाव वळखता ती तुझेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी थांबया. त्या सर्गीच्या बापाक आमी अर्घ दिवया. बापा तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाय. कित्याक तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळटार. सगळी रात आमकां सांबाळलाय. हो सकाळीचो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. तूं आमकां चलोन व्हरताय आसाय. तुजी दैवीक काकू तूं आमचे देवयते आसाय. तुज्या मोगान तूं आमकां आरोन आसाय. त्या खातीर बापा आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटाव, दिनवासताव. म्हज्या मोगाचेर
आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो सोमाराचो दीस आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो आनी दैवीक सक्तीन भरलो दीस जावन दी. तुम्ही भायर भितर वेता आसतना साम 121 वर्स 8 तो देव तुमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी. आज तुमच्या मोती जाली बेजाराय खंत इराराय अस्कत काय सगळें तुमकां सोडून वचूं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आराम करा. जेजू क्रिस्ताचेर पातयेवन आयचो दीस तुम्ही आराम करा. तो दीस जावं दी फळादीक आनी कृपेन भरलेलो. उतार आमकां म्हणटा की आयची भासोणी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 14 वर्स 26 पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां मजतदार पाठयतलो. जेजू म्हणटा एक भासोणी दिता आसा की पूण म्हजे नावी बाप तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. ह्या संवसारांत आसता आसतना आमकां मजतीची गरज. जायते पोटी आमी चंचल जावन अस्कत जावन कंगाल जावन निराश जावन कोण म्हज्या मजतीक येतात, कोण म्हज्या आदाराक येतात, कोण म्हज्या म्हाका सांगात दिवंक येतात. हर एक घडी आमी चिंतून कंगाल जावन दोळ्याची दुकां गळयता आसतना आज उतार जेजू म्हणटा की आमकां बापूर बायन पळय बापूर पूण म्हज्या नवीस बाप तुमकां मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो सगळे तुमकां शिकयतलो. तुवें लॉन काडची की तुवें थंयच्यान भायर येवची की खंयच्या गांवची विजा सोदीचे की हे सगळे पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो. त्या खातीर पवित्र आत्मो तुजो मजतदार, तुजो शरोती, तुजो आदार, तुजो सर्वस्व. म्हणजे म्हाका न्हू एक बापूर भयण एक टेस्टिमनी सांगल्या एका भयणीची हांव टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरता. ही भयण भायल्या गांवांत गेली. सुमार लाखांनी पयशे भरून वचून रीण फारीक जाता आसतना तिची आवय सीक पडली. हर एक दिसा मागण्यांत आसा ही भयण. आवय सीक पडली. सुमार 8 लाख आवय खर्च केले. कठीण मारायकार पिड्यान सांपडली. थंय इल्ले बरें जाता जाता आसतना अनेक समस्या घरांत उपजाले. थंय 2 लाख गेले. बट तिका वयर येवंक भारी कश्ट पडले, भारी कश्ट पडले. फाटल्या 2 वर्सां थावन 2 वर्स कंटिन्यू आमचे मागणे आयकून आसा. भारी एक फेथ, भारी एक भावार्थ. तितल्यार म्हज्या मगजचे न्हू अंतुतां सगळे वयर येता आसतना तिची विजा मुक्त जाली. लिव आवटीची विजा मुक्त जाली. परतून तिचे पयशे भरूंक पयशे नात. कितें करचें कळीत ना. टेंशन वर टेंशन, इराराय. आनी तिणें मागलें येसुम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत. हांव कांगाल जाला. आयिल्लीं सगळीं वर्सां जोडल्या पयशांत सिंगल रुपया म्हजे उरोवंक ना. परतून म्हजे इतले पयशे दिवन तो विजा म्हणून म्हजे पयशे ना. एम्प्लॉयर म्हाका विजा दिना म्हणटा आनी ह्यूज अमावंट तो विचारता आसा. सम्या म्हाका वाट दाखय, वाट दाखय. म्हज्या मगजचे न्हू फाटल्या एका म्हयन्या पयले जायती दुकां कळून ती जेजूला मागूंक सुरू केलें. दैवीक कागदाच्या नव्यान तिणें भाग घेतले. हर एक 3 ते 4 भावार्थान तिणें मागूंक सुरू केलें. साताच्या आत्म्या, सर्गीच्या आत्म्या म्हजे देवने म्हाका ह्या गांवांत मजतदार तुंत जावन आसाय. तुवें म्हाका वाट दाखयची. म्हज्या एम्प्लॉयराचे देवने पवित्र आत्म्या हांव हांगा 10-8 घरांनी काम करता. त्या बॉसाचेर त्या कामाच्या कोणाच्या घरा काम करता तांचे देवने पवित्र आत्म्या कोणाची ना कोणाची एका भावाची भयणीची मनां उसवाडाय. कित्याक म्हाका वाट दाखय, म्हाका वाट दाखय. म्हज्या मगजचे न्हू ज्या घरांत ती कामाक वता एक दीस निराश जावन बडबडून काना इयरफोन घालून बडबड ते मागणे करता आसा मागणे करता आसा गे त्या भयणीन विचारले तूं कितें बडबडटे आसाय, कितें दोळे परत तांबडे जाला, खंतीन कितें आसाय. सट्टकन ही भयण म्हणा लागली म्हजी विजा मुक्त जाला आनी म्हाका काम करूंक जायना आनी हांव कश्टान आसा. आतां इल्ली रिणांतून भायर येयला मात्र सिंगल रुपया म्हजे बॅलन्स ना. परतून आमी दिवचे जाल्यार परतून रीण काडचे. जायते कश्ट आसा. त्या खातीर हांव इयरफोन मागणे आयकता. देवस
म्हाका आदार दितालो. तक्षण ती बहीण म्हणाली एलोईम गदोल म्हळ्यार देव व्हरतो. श्योरली तुवें पातयल्लो देव तुका आदार दिता. तक्षण म्हणा लागली म्हजो भाव एक पिड्यान आसा, ताचे विसा आसा, सिंगल रुपया तुवें दिवची गरज ना. एक दीस ताका वचून हेल्प कर, हांव तुका विसा मान दिता. हेल्प केले पयशे आमी तुका पे करता. तूं कश्टांतल्यान भायर ये, तो देव तुका आदार दिवं दी. म्हज्या मोगाचे न्हू ही पण व्हडा खुशालकायेन देवाक अर्घा दिवंक लागली. हांगा म्हणटागी उतार आमकां जो प्रमाणे शुभ वार्ता 14:20. पण म्हजे नवी बापूस तुमगे मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. तो पवित्र आदार दितलो. तो पवित्र बोळ दितलो, कृपा दितलो. पातका पाठ करून तुका आदार दितलो. पातका तुका मेकळे करतलो. आनी म्हणटागी आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उगडा आसा हाडटलो. परतून पळया जॉन चॅप्टर 14:16 म्हणटागी तेवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो एक तुमकां मजतदार दितलो आनी हो तुमच्या सवे सदां काळ रावतलो. हांव बापा लागीं मागतलो तेन्ना बाप तुमकां मजतदार धाडटलो. तो मजतदार पवित्र आत्मो सदांच तुका मजत करतलो, सदांच तुका आदार दितलो, सदांच तुका बोळ दितलो. पातका थावन तुका तो मेकळे करतलो. पातकाच्या संकटांतून सुटका लाभयतलो. खोट्या येवजणेतावन, खोट्या मांडावळेतावन तुका तो सुटका लाभयतलो. त्या खातीर हर एका सकाळी उठल्या तक्षण आय लव यू फादर, आय लव यू जीसस, आय लव यू होली स्पिरिट. हर एक दीस म्हणा बापा हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुजो मोग करता. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. हे 15-20 पटी म्हणा. कित्याक आज आमची काळसा त्रिंदादीन लासूंक जाय, लासूंक जाय. म्हज्या मोगाचें परतून जो आपण शुभ वार्ता 15:20 म्हणटा. जॉन चॅप्टर 15:26 आमकां म्हणटा की बापातावन भायर सरता त्या स्वातीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धरतलो. तो आयिल्ल्या उपरांत म्हज्या विशयान साक्ष दितलो. बापातावन देवूचो स्वादीक आत्मो तो तुमकां सगळें शिकयतलो, सगळें शिकयतलो. रोमन्स चॅप्टर 8:26 आमकां म्हणटा की तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसरूंक जायना तें आत्मोस आमच्या खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करतलो. आत्मोस हस्कार सुस्कारांनी विनंती करतलो. ह्या भयणीच्या विशयान आमी सांगलें तुमकां पवित्र आत्मो हस्कार सुस्कारांनी ह्या भयणी खातीर मागून रावलो. आमी अस्कत जाल्ल्या वेळार पवित्र आत्मा आमच्या आदाराक आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू सोमाराच्या दिसा इल्लो तुमचो भावार्थ घट करा, इल्लोसो भावार्थ घट करा. भावार्थान दंडळ नाका. मागण्याची जिवीत आमचे जायचे. कित्याक मागले दितलो देव तुज्या मुखार उबो आसा. हर एक दिसा कितें जाय म्हूण विसरचो जेजू तुज्या सांगाता आसा. आज मागण्यान तूं बळवंत जा, भावार्थान घट जा. वायटांतल्यान तुका सुटका जोडून घे. जे कितें मागताय तो जेजू तुका प्राप्त करतलो. दोळ्या आमचे धांपया. हे भयणी निराश जावन अनेक 6-7 लाख या $6,000 परतू अनेक एम्प्लॉयर घालच्या परिस्थितीन जेन्ना देवाक तिणें हाक बोग मारलो, देवान तिका निराशीत जावन सोडूंक ना. देवान तिका एक नवी वाट दाखयली. आज हे गायनाद्वारे देवाक अर्घ दिता आसतना हांगा लाईव्ह टेस्टिमनी तुमी पळयता आसात. पळया, आयकया कशी देव विश्वासी म्हणून त्या देवाक अर्घ दिया. वाकणी आणि स्तुती करूया. जेजू मुझे दे, राव जेजू मुझे दे, तू संगी आस्ताना नाका माका काय. ये जेजू मुझे दे, राव जेजू मुझे दे, तू संगी आस्ताना नाका माका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन
तुझे थंय सोमिया पाटी परतलो तुझे कृपेन तुझे दयेन तुझे थंय सोमिया पाटी परतलो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय. प्रेज द लॉर्ड. माझे नाव आसा लिवजिना फर्नांडीस. म्हजो भाव डायगो मिरांडा जानेवारी 8 तारखेक ताका पॅरालिक्स अटॅक येयल्ले. गांवांक तो एकटोच आसलो घराक कोण नासले. हांवें ताका 5 वरां फोन केलो. तो म्हणलो हांव उठला म्हणलो आनी हांवें फोन बंद केलो. आमी मॉर्निंग हांव ताका एक फोन करता आनी दनपारां 2 टायम फोन करता कित्याक घरा तो एकटो आसलो त्या दिसाक. आनी हांवें फोन केलो तेन्ना हांव बरो आसा म्हणलो. आनी तो तेजें काम करून तो सकाळीं उठून दूद घालून वयतालो. दूद घालून येयल्या उपरांत 7:30 ताणें म्हाका कितें फोन केलो आपणा चक्कर येता आपूण कितें करूं. 7:30 आमच्या गांवांक मीस आसले तर आपूण मिसा वचूं काय कितें करूं काय म्हण. हांवें सांगलें तूं 7:30 ऑलरेडी जावन गेला तूं मिसा वचनाका. तुका बरें असलें जाल्यार इवनींग आमचे कॅथोलीक चर्च आसा 5 o'clock मास जाता. हें जाल्यार बरें आसल्यार तूं सांजे वचत तूं आतां वचनाका म्हणलें. ताका सांगलें तूं कितें करता तुका चक्कर येता जाल्यार तूं लिंबाचें ज्यूस करून पी म्हण. ताका तें पिवूं जावूं ना. तो चक्कर येवन पडलो खंय ताका कांय खबर ना. तेणें भावा भयणी फोन केलो. भावान ताज्या फ्रेंडा फोन केलो. हांवें म्हज्या नेबराक फोन करून त्या दिसा आमचे नेबर्स पुराय सगळे लोक मिसा वयतात आनी न्यू लायफाची आसा तेमचे क्लास चलता तेन्ना ती कोण नासलो म्हणजे नेबर्स एक फ्रेंड्सा फोन करून ताका धाडून ताका बरें करून हें केलें. आनी म्हज्या भावाचो फ्रेंड येवन ताका एडमीट केलें आनी तो आतां बरो आसा. 2 दीस ताका चलू जालो ना. आनी आमी वर्ड ऑफ गॉड ब्रदराक पेटिशन धाडलें. म्हजे भयणीन अंधेरी रावता. हांव रावता मिरा रोड. म्हजी व्हडली भयण रावता भांडूक. आनी आमी एक भयण रावता हुबळीक आनी म्हजो भाव रावता कारवार. आमी सगळ्यांनी प्रे केलें आनीक सगळ्यांनी ताका एकामेकाक फोन करून आमी म्हणलें ते भयण्या कोणाक सांगू ना. म्हाका एक्चुली मिसा वयचें आसलें पूण हांव त्या दिसा मिसाक आमकां 2.5 वर्साच्या 2 जाणांचे मीस आसले तरीके हांव म्हणलें कंट्रोल करून मिसा केलें. म्हजो भाव आज बरो आसा. पॅरालिक्स अटॅकान चलू जायन जाल्यार 2 दिसान तो बरो जाला म्हण धन्यवाद. कोडी येता न्हू म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजो पूत दुबय आसलो ताचें काम गेलें. तो गांवाक येवन ताचें ओन बिझनेस स्टार्ट केलें. कोविडा निमती ताचें बिझनेस पुरो लॉस जालें. परत तो दुबय गेलो. ताका काम मेळोंक ना. आमी 1.5 वर्स जाता डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक जॉयन जावन मागोवंक सुरू केलें. जोशुआ 1:9 कीर्तन 46:1 आणि 7 कीर्तन 91:15 फिलिपिन चॅप्टर 4:6 आतां आमी रिपीट करूंक सुरू केलें. आतां ताका बरें काम मेळ्ळां. बरें काम मेळ्ळां
फावो केल्ल्याक धन्य देवाक जावं महिमा होगळापणी स्तुती आराधन फावो. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्यांक आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा हांव देवाची विस्तार आशिर्वादा सदांच तुमचेर मागता. अंगाशी 5 बसोवण्यो आमी जणकले वडातल्यान उसार या कित्याक देवाचे तर जिवे आनी क्रियात्मक संवन आसा तातूंत सकत आसा बळ आसा. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परा दुबळ्या दगडांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज, तुंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकाटाच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा, देखून हांव केदींच हालसो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव लिना. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव फाटल्या 8 म्हयन्यांतल्यान कामाच्या सोदनेर आसलें. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांवें देवाचें उतर कंटिन्यूस रिपीट केलें. तशें आतां हांव बऱ्या कामार आसा. देवान म्हाका बरें काम फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक सुमया जेसू लागीं बक्षाणें मागतां. तशेंच आनी एक साक्स जावन आसा म्हजी चरक्याची, ताका युरिनरी इन्फेक्शन जाल्लें. हांवें पिटिशन घाल्लें ब्रदर प्रकाशा कडेन. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजो चरको दोगांय रिपीट करतलें. आतां तो गूण आसा. बरी भलायकी दिवन आमकां सोम्या जेजून दाखल्याक देवाक अर्गां जावं. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक उपकारी मनान देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू. हांव उडपितान उलयतां. हांव म्हज्या नातवाची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या नातवाक सुमार 30 दिसान दुखुंकळी आशिल्ली. डॉक्टर म्हणगलो ताका स्ट्रेस रिलेटेड कॉफ, ताका स्ट्रेस म्हणून फायंड आउट करा म्हणून सांगूंक लागलो. तो ल्हान भुरगो 8 वर्साचो. ताका स्ट्रेस म्हणल्यार आमकां कळना. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ते रिपीट करनासले. विदीन 2 दिसां भितर ताचे कॉफ कंप्लिटली गूण केला. म्हजे जेजूक हांव अर्गां दितां, होगलाप दितां, महिमा दितां, स्तुती दितां. थँक्यू जीजस, प्रेसीस जीजस, आय लव यू जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे पासून आमी सदांच मागता देव बरें करूं. मोगाच्या न्हू जाता जाल्यार एकडे आमचे दोळे धांपया. आज ह्या भयणीच्या आदाराक कशें तो सोमयन पावलो, पवित्रात्म्यान कशें गायड केलें, तसो पवित्रात्मो आज तुका आनी म्हाका गायड करूं दी. खंयच्या बिजनेस हात घालता आसतना, इवन खंयच्या डॉक्टराची एडवायस घेता आसतना म्हाका पवित्र आत्म्या लागीं मागा. हे पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी, म्हाका आदार दी, म्हाका शिकय. हांवें कितें करचें म्हाका कळीत ना, तूं म्हाका वाट दाखय. तो पवित्र आत्मो तुज्या आदाराक आसतलो. एक घडी थोडे दंप्यानी मागया. मोगाळ बापा, आज दार तुज्या आत्म्या आम्हा सर्वांचेर. हॉस्पिटलांत गँग्रिनान कश्टांतल्या, पिडेन वळवळटल्या, मोतीक समाधान नासतना चंचल कावचिनी भिरांत कंगाल जाल्ल्या, देदस्पर जाल्ल्या, अस्कत काय सांपडल्या ह्या तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्टलाय. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ कर. बापा धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर. आज कोणी रिणांत सांपडला, आज याला म्हाका येता म्हणला, रीणकारी घरा येते आसा, वाटच कळिना, आमकां कोणें फसयला, आमी कोणा पयशे दिला ताणें दिना म्हणला. आज खंयच्या विशयान कोर्टान केस घालन आसा. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी किमो घेवंक आसा, कॅन्सरां वळवळटा. बापा जण एकल्यांचे दया दाखय. बापा जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. दीस आयचो आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपे असो, दैवी शक्तीन भरलो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू हांव हर एक दीस अनाउंस करते आसा की मेच्या 15 तावन 17 तारीख सेंट मेरीज चर्च दुबय
त्या सुवातेर 7 तावन 7:30 इंग्लिशान मीस 7:30 तावन 9:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण आनी विशेष रितीन पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आनी पिडेवंतां खातीर विजानांतल्या खातीर सांफर कुटुंबाच्या समस्ये खातीर विशेष रितीन मागया आनी सोमेची दैवीक सकत आमी जण एकले अनुभव करया सांगा आतांच एकामेका तशेंच मेच्या 19th and 20 आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फुजिरा त्या सुवातेर आसतले मेच्या 22nd तावन 25 पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या सुवातेर म्हज्या मोगाच्या न्हू आतां सांगा एकामेकाक आनी तशेंच मेच्या 26 and 28 पर्यंत आमची कपल रेसिडेन्सी रिट्रीट विनालया त्या सुवातेर आसतली ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर एक आमच्या प्रधान मरमरे ह्या सगळ्या म्हणा तुम्ही मागोवंक जाय जेजू वर्त्या सक्तेन त्या सुवातेर जण एकल्यान भरून दी माग्या एकामेका खातीर ह्या ब्रेस्तारा 6:30 मे 7 तावन 9:15 इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स सर्वीस आसतले दयकान वेळ आसता येया आनी परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. अर्गान जेजू होगलाम जेजू हालेलुया. हांव कोणी अळतावन उलयतां. हांव 8 month प्रेग्नेंट. डॉक्टर कडेन टेस्टाक येतना डॉक्टर म्हणाली भुरग्याचें ग्रोथ उणें आसलें बरें दिसता देखून स्कॅन आनी करून पळोवंक आलें म्हणी कॉम्प्लिकेशन्स आसा म्हणून देखून हांव घरा आयल्या तक्षण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्ली म्हज्या भुरग्याचें स्कॅन आनी पुरो नॉर्मल आसून दी म्हणून देखून ब्रदर प्रकाशान विजडम 16:12 आनी जेरेमाया 30:17 देवाचे उतार म्हाका दिले. हांवें म्हज्या न्हवऱ्यान म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व संध्यांनी दीस रात सक्रामेंता मुखार हे वर्सेस रिपीट करनंत आमी असल्या एका हप्त्यातावन आनी आज म्हळ्यार स्कॅनिंगाच्या दिसा डॉक्टर म्हणालो सगळं स्कॅन नॉर्मल आसा बेबीची वेट सम आसा ग्रोथ सम आसा खंयचे कॉम्प्लिकेशन्स ना म्हणून येदो व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत उपकार बावरता आनी अर्गां दिता अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू आमचे तुवें ओतल्या ह्या सर्व कुरपे बेसांवा खातीर तुका हांव काळजांत अर्गां दिता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव रेश्मा. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हाका सुमार 15 वर्सां जावन एलर्जी आसली. म्हाका मस्त कुळजणी आसली. हांवें मस्त वखदां केली तरी म्हाका कांयच बरेंपण जालें ना. हांव 3 वरांच्या आराधनांत मागतली आनी आतां म्हजी कुळजणी संपूर्ण बंद जाल्या. देवाक जावं अर्गां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा हांवें म्हजी करयामणी आमच्या वळखीच्या शॉपांत इल्लें लांब करूंक म्हणून दिल्लें. तांणी बेगीच पाटी दिता म्हूण आमकां सांगलें पूण तांणी दिवंकूच ना आनी तो आमकां आज दिता फाल्यां दिता म्हूण अशें सतोनच आसलो. हांव 3 वरांच्या मागण्यांत मागतली म्हजी करयामणी म्हाका पाटी मेळूंक त्या मनशाची मौत उजवाडाय म्हणून. तशें ताणें म्हाका सुमार 7 म्हयने उपरांत कांय प्रॉब्लेम करिनासतना म्हजी करयामणी म्हाका पाटी मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां. तशेंच हांव डिवायन मर्सी एंटायर टिमा पासून मागता देव तांचेर धाराळ मापान आशिर्वादा वतून दी म्हूण. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव झिना दुबयतान उलयतां आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाक अर्गां दितां कित्याक ताणें म्हज्या जिवितान केल्ल्या असर्यां खातीर. एक्चुली हांव एका मेडाक सोदून आसलें घाल्याक म्हणून म्हज्या भुरग्यांक पळोवच्या खातीर. एक म्हजें भुरगें म्हज्या सांगात आसलें आनी एक भुरगें ल्हान भुरगो इंडियंत आसलो. तशें जाल्ल्यान हांव डेस्परेट जाल्ली म्हाका एक बरी मेड मेळचे भुरग्यांक बरें टेक केअर करची मेड मेळचें म्हणून. तशें एक दीस हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी दिल्लो वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली आनी सदांच मागताली. तशें एक दीस आमच्या फ्रेंड्साचे थ्रू नंबर मेळ्ळें आनी हांवें कॉल केलें. त्याच दीस दनपारां म्हज्या ती घरा येवन पावली आनी ती बरी आसा आनी म्हज्या भुरग्यांक बरें तरेन पळोवन काण घेता. ह्या खातीर हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबाक बरें मागता आनी तांचो मिसळवाव
मिसा वाव सगळं जावन ते म्हणून मागता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव निशा. हांव दुबयतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक हांव साक्ष दिवंक आशेतां. डिसेंबर म्हयन्यान म्हज्या न्हवऱ्याची विसा विकीस जावचे खातीर हांवें पिटिशन केल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी डेली रिपीट करतले आनी सकाळींचे आनी 3 वरांच्या मागण्यांत सदां युट्यूबार भाग घेतलीं. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याची विसा टायमार खंयचेय प्रॉब्लम नासतना बेगीन जाल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हजें मेडिकल इन्शुरन्स बेगीन रिन्यू जावचे खातीर हांवें पिटिशन केल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें. तें आमी सदां रिपीट करतलीं आनी आजाप म्हणलें बरी 1 हप्त्या भितर म्हजें इन्शुरन्स रिन्यू जाल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. अर्गा होगला जेसू, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.